दीस शुक्रार मेयाची 30 तारीख 2025. पयलें वाचप धर्मदुताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 18 वोळ 9 तावन 18 पर्यंत. अशें आसता एक राती दर्शना मुखांत सुम्यान पावलाक म्हळें, भिये नाका, उलय, वगो राव नाका. हांव तुजे सांगाता आसां आनी कोणाच्यानी तुका बादक करूंक तांचें ना, कित्याक म्हजें म्हणलें सबार जण ह्या संवसारांत आसात. अशें पावल कोरिंतांत 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचें उतर तांकां परगट करतालो. पूण गायलियो आखाय्यांत रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळे सांगाते मेळोवन पावलाचेर उपराटले आनी ताका धर्न नितिसालाक व्होण व्हरून गेले. ते म्हणाले, हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता. पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गायलियो जुदावांक सांगी लागलो, जुदेवानो, खंयच्याय अक्रमाची वा अपराधाची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी हाडलेल्या आरोपाक हांव सुस्निकायेन कान दितो आसलो. पूण हें शब्दांक, नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक संबंद जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुमीच हें इत्यार्थ करून घेया. तसल्या संगतींनी मेतेर जावन न्हीद करूंक म्हाका खुशी ना. अशें ताणें तांकां नितिसरांतले भायर केलें. तवळ ताणें सक्तांनी मेळोवन सोस्तेनेसाक सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्यांक धरलो आनी नितीसभे मुखारच ताका पोपायलो. तरी पूण गायलियोन ह्या खंयच्यायकी लक्ष दिली ना. पावल आनीकी सबार दीस कोरिंतांतच रावलो. उपरांत भावांक अदेंस म्हणून प्रिसिल्ला आनी आक्विला सांगाता तारून धरून सिरियाक गेलो. केंक्रे पावतस ताणें आपल्या माथ्याचे केस तासयले, कित्याक तशी ताची आंगवण आशिल्ली. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 47 2 तावन 3 4 तावन 5 आनी 6 तावन 7. श्लोक. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा, सोमेस्त परजानो ताळयो पेटा. बोबाट मारून देवाक जैता गीत गाया. अत्युन्नत देवाची भिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक आख्खे पृथ्वीचो अधीक वर्तो राजा तो. श्लोक. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा, समेस्त परजानो ताळयो पेटा. परजांक आमचे अधीन ताणें केल्यात, हेर जातींच्यांक आमच्या पांयां तळा घाल्यात. आमचें दायज ताणेंच आमकां वेंचून दिलां. हें व्हडपण जाकोबाक आपल्या अपरिमीत मोगान ताणें फावो केलां. श्लोक. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा, सोमेस्त परजानो ताळयो पेटा. संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार चडटा. तुतुरीच्या नादान सर्वेस्पर चडात वता. आमच्या देवाक वंदिया, ताका वाकाणा. आमच्या रायाक हरसिया, ताका वाकाणा. श्लोक. आमचो देव आख्खे पृथ्वीचो राजा, सोमेस्त परजानो ताळयो पेटा. उद्गार. आलेलुया, आलेलुया. क्रिस्तान कश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपले महिमेंत भितर सरूंक हें सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक आसलें. आलेलुया, आलेलुया. शुभ वार्ता. सांजू वावपारपणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 16 वोळ 20 तावन 23 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, सतच हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हणून दूख भोगता, पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातस संवसारांत एक मनीस जल्मलो म्हणल्यार संतोषान
आपणे सोंसलेल्या कश्टाचो तिका उगडास उरना. तुमचे विशांती तशेंच. आतां तुमी दुखेस्त खरें. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो. तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना. तो दीस येतस तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. बापाचे उपादेश पाळण जेजू ताच्या मोगांत आसा तशें आमी जेजूचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत रावजे म्हणून जेजू आमकां आयचे सुवार्थेंत उलो दिता. मात्र न्ही, एक उपादेशय आमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. एकामेकाचो मोग करचो म्हळ्यार एकामेकाच्या गरजांक पावचें, एकामेका थंय समाधानान जियोवचें. जेजू आमकां इश्ट म्हूण आपयता, मात न्ही, आपले इश्टा खातीर ताणें मोगान आपलो जीवच दिला. जेजूर आमचे थंय दाखयलेलो तो खरो मोग आमी आमच्या पेल्या थंय दाखयचे म्हूण जेजू आशेता. अशें केल्ले वरवीं आमी बापाक लागीं सरता आनी जेजूच्या नांवान बापा लागीं कितेंय मागल्यार तो आमकां दिता म्हणटा सुमी. एकामेकाचो मोग करा म्हणलो उपादेश आमकां जेजू बरी जावंक एक उलो. जेजून शिकयल्लें लिसांव एक विशिश्ट शैलीचें. जेजू आपल्या लिसांवांत आपणेंच चिंतले बरें चिंतून, आपणेंच चल्लेले बरी चलोवंक, आपणेंच उलयल्ले बरी उलोवंक आनी आपणेंच केल्ले बरी करूंक शिकयता. आपणान केल्ल्याच्या की वर्ती कामां आपले शीस करतले म्हणलो विश्वास जेजून आमचे सुवार्थेंत उसारला.